म्हणटा आमचे कडेन 10 वर्सांचो एक्सपिरियन्स आसा तो खंय गेलो आनी ह्या 10 वर्साचेर पळोवपाक गेल्यार तेणी आमकां ऑब्जर्व करून घेवपाकूच जाय तशें आसा। कंप्युटर टिचरान जशें तेणी केलें, कंप्युटर टिचर प्रायवेट कंपनीन घेतलेल्यो तांकां तेणी DCA कोर्स दिवन तांकां ऑब्जर्व केलें। अशें खूब आमचे कडेन केसीस आसा, त्यो जर गव्हर्मेंट करपाक शकता आमकां कित्याक ना। आमकां पर्रीकरान सांगलें की तो आमचो आपूण जर पावरान येयलो जाल्यार आमचें काम करतलो। 4.5 वर्सां जालीं तरी तो आजून आमगे कामाचें पळयना। आनी सोमारा आमी हांगा एक जो CM एक शिक्षक आसा, शिक्षक आसून तो एक शिक्षकाची ताका कांय पडोवन गेल्लें ना। दुसरें म्हटल्यार आमी बायलो आनी बायलांनी हेंची गव्हर्मेंट जिखोवन हाडलेलें। आयज ह्यो बायलांक तो रस्त्यार न्हिजयता आनी आमी आज सगळीं हांगा रस्त्यार पडल्या, न्हिदल्या। आतां 3-2 राती आमी हांगा रस्त्यार पडलीं, आयज तिसरो आमचो दीस आनी ह्या CMाक आमची पडोवन गेलना। आयज तो हांगा तेगेले बंगल्यार येयलो आनी आमकां पळयलो ना पळयलो आनी धांव मारलो हांगा बसली म्हणून। आनी जर तर आमचें काम करूं ना जाल्यार हेज्याकी मोठे 3वे आंदोलन करतली आनी तेंची अगेन्स्ट आमी सगळ्या 12 तालुक्यान प्रचार करतली हें ठरोवन दवरलें आसा। 12 तालुक्यान वचोन 12 तालुक्यान कॉन्स्टिट्युन्सी वायज आमी तेंचो अगेन्स्ट जर प्रचार करना आनी हेंची गव्हर्मेंट जर सकयल उडयना जाल्यार आमी पॅरा टिचर न्हूच म्हण जाय। तुमकां त्यांच्या बद्दल म्हणजे मुख्यमंत्री आहे तो स्वतः शिक्षक आहे, म्हणजे शिक्षकाक जर पाजर फुटाना जाल्यार आनी कोणाक फुटतलो म्हणजे अशें जशें छापून आयलें न्ही। म्हाका ताणें सांगचो मार्ग खंयचो तो, किंवा तुमी कोणें सांगल्यार जाता, किंवा जो लिडर तांकां आसा ताणें सांगल्यार जाता। बाबा तें हांव कितें कशें करूं शकतलो? म्हज्या दारार बसले, हुमरार बसले, किंवा आनीक हातून रांदचे कुडीनूय येवन बसले म्हणून कशें शक्य आसा? कोणें तें सांगचें म्हाका। देर आर कोर्ट्स न्ही, कोर्टान वचचें म्हणजे युनियन लिडराक घालच्या परस पयशे कोर्टान गेल्लो बरो न्ही। आनी सरकार ऑब्जेक्शन सुद्दां घेवचो ना, हें हांव पब्लिकली सांगता। म्हजो आदोगाद ऑब्जेक्शन सुद्दां घेवचो ना, पूण कोर्टान कितें तरी डायरेक्टीव दिवचे। हेंच्यांनी 8-9 वर्सां काम केलां, त्यामुळे B.Ed घेवं नाका तुमी, B.Ed नासतना घेवचें, तांचो विचार करचो हें सुद्दां सांगल्यार जाता। विचार करचो, घेवचो सुद्दां न्ही। प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकार।